हलो नमस्ते सप्टेंबर 20 तारीखेर कुंकणी फिल्म पाय एंड रिलीज होती तस मिस्टर जोएल पिरेरान ये फिल्म डायरेक्ट केला आनी आमे मुझे जल्द सकड़ानी वसून ये फिल्म पळोवन कोंकणी फिल्माक प्रोत्साहन करीचे म्हणून थैंक यू। कोंकणी पिंतूर मोगींक एक बरी खबर आसा भौ अपुरबायेचे कोंकणी पितूर पयन ह्याच सप्टेंबराच्या 20 तारखेर रिलीज जावचार आसा। कोंकणींत कोंकणी संगीताक विशेष देणगी दिल्ल्या मेलविन पेरीस हांच्या परिकल्पनेचेर उदेल्लें ह्या पिंतुराक संगीत गुरू जोएल पिरेरा हांणी स्क्रीन प्ले बरोवणू काणी बरोवणू निर्देशन दिलां आनी कोंकणीची जायती युवा तालेंतां ह्या पिंतुरांत तांणी पात्र घेतला आनी नट जावन तांणी अभिनय केला। मेलविन पेरीस म्हणटा आसतना जोएल पिरेरा म्हणटा आसतना संगीत तंतू जरबर आसतले तशेंच जोएल पिरेराक फिल्म शेतांनी निर्देशन केलो अनुभव आसा म्हणटा आसतना एक एक विशेष प्रॉडक्ट विशेष पिंतूर ह्या पड्ड्यार आमकां पळोवंक मेळटलें मनशाक कितें सुदभावना देखून सर कोंकणी सिनेमा मोगी लागी कोंकणी लोकां लागी म्हजी विनंती आसा व्हडा संख्येन तुमी थिएटराक येचे आनी हे फिल्म पळयचे आनी ह्या पंगडाक सहकार दिवचे म्हूण देव बरें करूं। सर कोंकणी लोकांक सर कोंकणी मोगींक म्हजो प्रणाम। ह्याच वर्सा सप्टेंबराच्या 20 तारखेर एक नवे कोंकणी चलचित्र रिलीज जावचार आसा। त्या चलचित्राचें नांव आसा पयन। मेलविन बाब पेरीस हांणी निर्माण केल्लें हें चलचित्र जोएल बाब पिरेरान हाचो स्क्रिप्ट स्क्रीन प्ले आनी निर्देशन केल्लें आसा। तुमी सर्वांनी हें चलचित्र पळयचें आनी ह्या फिल्मांत जायती युवा तालंत आसात तांकां तुमी सहकार दिवचे म्हूण विनंती करता। लांब जियो कोंकणी। कोंकणी लोकांक बरी खबर। कोंकणींत नवे फिल्म येवचें आसा पयान। मेलविन बाब पेरीस आनी नीताबाय पेरीस हांचें संगीत घर हांच्या निर्माणाकाल जोएल पिरेरा हाच्या निर्देशकपणाकाल नवे अपुरबायेचें कोंकणी फिल्म पयान सप्टेंबर 20 तारखेर मंगळूरा रिलीज जाता बीग सिनेमासान। तुमची टिकेट आजच बूक करा आनी हें फिल्म सुकयनासतना पळया। सप्टेंबर 20 तारखेर उक्ताडा घेता कोंकणींतले नवें फिल्म जोएल पिरेराचे पयन। हाय सगळ्यांक नमस्कार। ह्यांची सप्टेंबर 20 पयन म्हणाले एक कोंकणी फिल्म रिलीज जावचार आसा। आजी डायरेक्टर जोएल हांकां ऑल द बेस्ट सांगता इश्ट पावता। थँक्यू सो मच। 28 सप्टेंबराक पयन हे कोंकणी फिल्म येता। तुमी मुजरत थिएटरान वचून पळोवचे। पळोवपाक विसरनाकात 20 सप्टेंबराक।